आम्ही आज रातच्यान म्हणजे रातचे डेली ते टिल 10 ऑगस्ट पर्यंत रातच्या 8 पासून ते सकाळी 6 पर्यंत फक्त एक्सेप्ट जे एसेन्शियल सर्व्हिसीन आपल्या सेकंड आणि थर्ड शिफ्टीक कामाक जॉबाक वता इंडस्ट्रीच्या निमित्तान तांकां जर सोडीत जाल्यार आम्ही जनता कर्फ्यू म्हणजे कोणीच भायर सरचे न्ही रातच्या 8 पासून ते सकाळी 6 पर्यंत पुलीस तेंचेर एक्ट जातले त्या खातीर आयज सांच्या रातच्या 8 पर्यंत ते सकाळी 6 पर्यंत टिल 10 ऑगस्ट पर्यंत जनता कर्फ्यू आसतलो. लोकांनी रस्त्यार येवचे न्ही, लोकांनी भायर भोंवचे न्ही. आयज रातच्यान सुरू जाता. It's only at night. ओनली एट नाईट. म्हणजे लोक रस्त्यार दिसचे न्ही अनलेस अँड अंटील फक्त एकूच सांगला हांवें जे इंडस्ट्रीत कामाक वता ज्यांचो सेकंड शिफ्ट थर्ड शिफ्ट आमकां खबर आसा आणि मेडिकल एमर्जन्सीज आम्ही आज 15 जुलैक आसा 170 केसीस मेळ्ळ्यो म्हणून म्हणटा कदाचित हे 20 जुलै पर्यंत अजूनही ह्या धर्तीचेर केसीस कदाचित आमकां कर्व फ्लॅटन जावपाक जाय जो आमी म्हणटा पळय न्ही कदाचित हाज्या उपरांत ह्यो फ्लॅटन जावं शकता किंवा ते जावपा खातीर म्हणून एक प्रयत्न हो जो आसा आणि ताका फुडली स्टेप म्हणून आमी पूर्णता 3 दीस फ्रॉम कमिंग फ्रायडे इट इज अ फ्रायडे सॅटर्डे आणि संडे वो फक्त एसेन्शियल आयटम एसेन्शियल गोष्टी सोडून पूर्णता बंद दवरपाचो सरकारान निर्णय घेतला 3 दिसां खातीर. येता त्या शुक्रार दीस शेनवारा आणि आयतारा म्हणजे जेणे करून ब्रेस्तार दीस रातच्या 8 वरांचेर सुरू जातलो तो सोमार दीस सकाळी 6 पर्यंत. कंप्लीट बंद.